So will you consider doing emergency work of potholes immediately, because it has been highlighted in the press? So I just am bringing to the notice that two things. One, whether you will consider having an emergency department with powers, special powers for tendering fast and starting work fast. And second, whether you will do these potholes and all that within these few days, because the rains have already subsided. गोंयभर दिश्टी पडटा आमी ते बेगीतल्या बेगीन विशय हो सोंपयतले. बाराई तालुक्याचो पोर्ट होलाचो आमच्या वर्क डिव्हिजना मार्फत एस्टिमेट जाल्ले आसा आनी बेगीतल्या बिफोर गणेश चतुर्थी सगळे पोर्ट होल गोंयचे क्लियर जातले. ही गव्हर्नमेंटान PWD मिनिस्टरान एक माकना हाडलेलें मशीन, तेणी पोर्ट होल ताबडतोब बंद जाय. ते कितें जालें? कोणावर विकलें काय लॉबीन तेजेर फोर्स हाडलो ते काडून उडया म्हणून आमकां कॉन्ट्रॅक्ट जाय म्हणून. फाटी PWD जेट पेजर जे आहा पळय न्ही, इट इज नॉट इन वर्किंग कंडिशन. एकूच मिनिट, इट इज नॉट इन वर्किंग कंडिशन. बाय अ न्यू वन. कितें सर? इट इज नॉट वर्किंग, बाय ए न्यू वन. ओके, विल बाय. नवीन घेवपाचें आसा, एमर्जन्सी नवीन घेवया. शेवटी खड्डे न जावप हें म्हत्वाचें आसा. हांव ऑलरेडी नवीन एक मशीन घेवया आनी तें करपाकूय लायता. हय, आतां पावस आतां जे आसा फाटल्या दिसांनी आमी हे जे रस्त्याक खड्डे पडलेले आसा ते आमी क्लियर करता, परतून पावसान परतून ओपन जाता, अशें चालूच आसा. पावसूय जवळ जवळ 155 इंच जाल्लो आसा. आमी हे थोडे जाता आनी एक 4-5 दिसां पावस कमी जातलो डेफिनेटली. पूण आमी पावस कमी जाय जाल्यार तशें आमी प्रत्येक वर्क डिव्हिजनाक PWDच्या डायरेक्शन दिलां इंजिनियराक. पावस सोंपतरी रोखडेच 4 दिसां भितर सगळे गोंयचे रस्ते सगळे म्हणजे नॅशनल हायवे सोडून नॅशनल हायवे त्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगला आमी, तांकांय डायरेक्शन दिलां पावस कमी जातकीच तुमी जे एक्झिस्टींग नॅशनल हायवे जे एक्झिस्टींग रोड आशिल्ले ते नॅशनल हायवेचें काम 2020 डिसेंबर म्हटल्यार कंप्लीट जाता. तेणी त्या कॉन्ट्रॅक्टराचे तसो एग्रीमेंट आसा आनी आमी तेंचे कडल्यान 2020 म्हटल्यार कंप्लीट करून घेतले. ते परतून त्रास हो जावपा येना. जे नॅशनल हायवे करता आसतना एक्झिस्टींग रोड आसा आनी ते सद्या आतां खूब खड्डे पडल्या, ते आमी नॅशनल हायवेच्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलां पावस कमी जातकीर रोखड्या रोखडी क्लियर करा म्हणून, हे फील करा म्हणून. आनी आमचे स्टेट हायवे जे आसा, MDR जे आसा, विलेज रोड, म्युनिसिपालिटी रोड, हे जे आसा हे पावस कमी जातकीर ते फिलींग जातले. तेज्या पयलीं करूंक मेळना. कितले आमी केले जे पोर्टल काडले फिलींग केले जाल्यार परतून ओपन जाता. सोशल मिडियाचेर तुमकां क्रिटिसिजम जाला की हांगा लोक वायब्रेट जाता म्हणून, वायब्रंट गोवा न्ही पूण वायब्रेट गोवा जाला सध्या म्हणून. तुमी उतर दिल्लें की चवथ म्हणसर सगळे रस्ते आपण जाग्यार घालतलो म्हणून तुमी फेल जाले म्हणटा. हांवें म्हणटालें एसेंब्लीक चवथ म्हटल्यार सगळे रस्ते जाग्यार घालतलो. तशें हांवें आमच्या वर्क डिव्हिजनाक डायरेक्शन दिल्लें. तेंचे कडल्यान इन्फॉर्मेशन मागिल्लें आमी. तेणी सांगिल्लें पावस समज पडलो ना जाल्यार आमी हे रोड सगळे रोड जे आसा जे खड्डे आसा ते सगळे आमी फिल करतले म्हणून तेंचे कडल्यान तशी आमकां रिपोर्ट आसलो. त्या रिपोर्टा प्रमाणे हांवें म्हटलें पूण पावसान साथ दिना न्ही. ते जेन्ना एसेंब्ली टायमार हांव सांगता जवळ जवळ पावस तेन्ना 135 जाल्लो, 135 इंच. आज 155 इंच जाला आनी फुडें वाडना जाल्यार पुरो, तितलो थांबल्यार पुरतो. म्हणजे आतां तुवें म्हटलें हें हांवें उतर दिलें चवथी पयलीं करूं पावसा खातीर आमी करूंक पावले ना, पूण आतां आमी हें काम करतले. सोमार म्हणसर हें 100% पोर्ट जे आसा वायब्रेट जावप बंद जातली सोमार म्हणसर. 100% सोमार म्हणजे पावसान सपोर्ट करपाक जाय. म्हणजे पावसाची मिस्टेक ना. पावस तो नॅच्युरल ती निसर्गाचें आसता. तशें जशें आतां 2011 150 जाल्लो तो आयज 2019 म्हणजे हो पावसाची कृपा आनी आसपाकच जाय. पूण पावस पडले की जाता आमी जे फील करता ते परतून रोखडेच ओपन जाता आनी पयशे जे आमी खर्च करता ते वेस्ट जाता. सो सोमार म्हणसर रस्ते जातले. पावस पडलो ना जाल्यार डेफिनेटली सोमार म्हटल्यार रस्ते सगळे क्लियर जातले. केस फायल करता म्हणे
आता केस फायल कितपत आनी कितें उलयतलो हांव आमचें काम जें आसा लोकांक बरें रस्ते दिवपाचें बरें निवळ उदक दिवपाचें हें पिडब्ल्यूडीचें काम आसा आनी आमी हें फुडें काम केस फायल करतले तुमी हेचे पयलें सांगलें पळय इन्क्वायरी बाकी सगळें म्हणटलें पूण आजून रे कॉन्ट्रॅक्टराचेर म्हळ्यार 100% कितले कॉन्ट्रॅक्टर हांव 55 किलो कॉन्ट्रॅक्टर सगळ्यांचे केसी घाललेले आतां करता जाल्यार आतां नोव्हेंबर डिसेंबर म्हळ्यार रोड क्लियर करून दिना जाल्यार तेंचेर आसा ते सगळे 55 हय कोण ना जाल्यार करतले आतां ते करता म्हणटाली नोव्हेंबराक स्टार्ट करता म्हणटाली काम आमी The government has now set a new deadline to repair the potholes on Goan roads. PWD Minister Deepak Pavaskar has said all potholes would be filled within 8 days and all roads would be hot mix by November end. Government is also trying to get good quality asphalt from Gulf at the same rate and store it in Karwar. The issue of pothole roads has heatedly debated at the legislature party meeting held at CM's Altino residence on Tuesday. PWD Minister's first deadline was before Soar. Now, even Diwali deadline is over. It would be now hopefully before Christmas since November comes before that. Sir, पोटहोलाचेर कितें डिस्कशन हय जाल्यार मेजर तेजे हाडले फुडल्या 8 दीस भितर सारकें क्लियर जाता हय सगळें चालू केलें आमी काम चालू केलें आयच्या स्टार्ट आसा काम सगळें डायरेक्शन दिल्लें आसा ताजी थोडी करेक्शन आसता करता फाटीं इस्टिमेट केले ते पावसान व्हांवून गेले तेय थोडे परत करेक्शन आसा ते करून फुडल्या 8 दिसांनी सगळे रोड क्लियर जाता सगळे कॉन्ट्रॅक्टर इन्स्ट्रक्शन गेले हय सगळे कॉन्ट्रॅक्टर इन्स्ट्रक्शन चालू आसा ऑड मिक्स बीन केन्ना हॉट मिक्स मिक्सिंग नोव्हेंबराक लास्ट वीक हय हय कित्याक आनी ती इज्रायलच्यान कितें भायल्यान टार हाडपाचें आशिल्लें कितें जालां भायल्यान टार हाडपाचें तेय चालू आसा कित्याक आमी मुंबय साकून आनी मंगळूर साकून इराणाक हाडपाक जाल्लो इराण न्ही तो किंवा गल्फ कंट्री खंय पेट्रोल बरो क्वॉलिटी तो ताका क्वॉलिटी आसली ते म्हणजे ते आतां ते डिसिजन आमी स्टेट गव्हर्मेंट घेतलें सीएम घेतलो लागीं आमकां गोंयाक लागीं मेळपाक जाय प्रोसेस जाला कितें हय स्टेट गव्हर्मेंटान अप्रुवल दिलें जाल्यार ते दितलो जितले तेजेर डिस्कस आसा आमकां रिक्वायरमेंट 50,000 टन पर इयर आसा आसपाक एक कार्गो 30,000 टन हाडटा दोन कार्गो जातले सोयी कामां म्हणजे प्राधान्य म्हळ्यार आमकां प्रिफर आसता म्हणजे लायट उदक रस्ते न्ही हेंकाच प्रिफर दिवपाक जाय आनी ते प्रपोजल तुमी पयलीं मूव करा जेणे करून काही डिफिकल्टी येवपाक जायना तेका तुमचें प्राधान्य कितें तुमचें प्रिफरन्स कितें तें दिया नाल्यार तें सगळें सरसकट एक दिली ना तशें न्ही प्रिफरन्स पयलीं हाती दिया त्या प्रमाणे आपल्याक घेवपाक बऱ्या पडटलें हांवें एक सद्या पयली प्रायोरिटी जी आसा पळय रे आपल्या ही कडल्यान ताणी प्रायोरिटी घेवची सो दॅट आमकां त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक प्रायोरिटी खंयचो रस्तो करपाचो आहा हो करप Now there is a new idea government has come out with to stop continuous digging of the roads. No digging anymore. The PWD will leave underground space for roads to take any cable. Also, all government and private agencies are told this. Dig what you want to before hot mixing starts. Then no digging for next 3 years. The telephone companies and government departments are busy digging the roads to lay their cables and also the electricity and sewage pipelines. To avoid this, the PWD Minister Deepak Pavaskar has come out with a new solution. Watch to what he says. जे रोड हॉट मिक्स घालचे पयलीं तुमी तुमचे अंडरग्राउंड कितें आसा तें करा म्हणून प्रत्येकाक डायरेक्शन दिलां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक जिओ जावं बाकीच्या जे कोणाक कनेक्शन वॉटर सप्लाय कनेक्शन बी जाय तेणी हॉट मिक्स घालचे पयलीं रोड आसा ते अंडरग्राउंड त्यांनी करपाचें काम मागीर हॉट मिक्स घालतरी 3 वर्सां परतो रस्त्याक लावन मेळपाना पूण आमी तांकां क्रॉस रस्त्याचे क्रॉस करपा खातीर प्रोविजन दवरतले प्रत्येक कडेन म्हणजे जे अंडरग्राउंड जे केबल जावं कितें वेता रोड क्रॉस करता तांकां परतो फोडपाक प्रोविजन दवरतले तांकां आतां थोड्यांक कितें जातलें जवळ जवळ लांब पडटलें मातशें तें लांब पडटा म्हणून शॉर्टकट मारूं सोदता तें फुडें जावचें ना. The Green Park Junction at Girim has become a hotspot for road accident due to the ongoing works of the National Highway 66. The PWD Minister Deepak Pavaskar has assured to solve this problem within the next 4 days. आणि 4-5 दीस राव ग्रीन पार्का कडेन नॅशनल हायवे कडले स्टेट हायवे सगळे क्लियर जातले तूं 4-5 दीस मातसो राव. हय पूण पावस चड पडले कारणान कितें जाता जमीन वेट असले कारणान जे आमी रिपेर करतात ते टिकना 4-5 दिसां भितर परतून ओपन जाता आतां जालें न्ही ट्राय जालें आतां काम स्टार्ट जालां PWDचें. हायवेचं काम बरं अर्धवट आहे.
अर्धवट जे काम आसा ते बेगींतल्या बेगीन ह्या म्हणजे पावसाक त्रास जावप फाटल्या लास्ट इयर पावसाक त्रास जालो ह्या फावटी पावसाक त्रास जावप नॅशनल हायवे आणि तेका मेंटेनन्स आसता एवरी इयर मेंटेनन्स असल्यार पण 10 इयर्सान समज तूं मोठ्याच कितें बुराक जालो कॉन्ट्रॅक्टराचे साफ एवरी इयर तेंचे मेंटेनन्स आसतले पयलीं सगळे 3 वर्सांचे मेंटेनन्स आसतले तो कॉन्ट्रॅक्टरच करतलो तो कॉन्ट्रॅक्टरच करतलो पेनल्टी आसतली तेजी सेक्युरिटी डेपोजीट आसतलें तेजेर पेनल्टी पडटली एस्टिमेट कवर येतले सर सगळे टोटल रे एस्टिमेट आसा खूब जवळ जवळ म्हाजे हिसपान 150 crore नॅशनल हायवे जाय आमकां हॉट मिक्स कार्पेट घालपाक आनी स्टेट हायवे MDR विलेज रोड हे जवळ जवळ 200 कोटी जाय पयशे येता न्ही टॅक्साचो लोकांचो पयस न्ही तो टॅक्स जो येता तो सेंटरा कडल्यान 150 मेळ्ळे 150 crore सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान मेळ्ळे नॅशनल हायवे ओनली विल टेकन या सर्व्हिस रोड ऑल्सो विल बी टेकन बिकॉज लॉट ऑफ सर्व्हिस रोड हॅज बीन स्पॉइल्ड ते सर्व्हिस रोड आतां करतले आमी आतां स्टार्ट पॅच वर्क हॉट मिक्स आनी तुगेलें कॉन्क्रीट रोड चडशे आमी सर्व्हिस रोड आसा ते कॉन्क्रीट रोड करपाचे ठरलेले आसा जे DPLाक काम दिलां जे गोवा वेला टू तुगेले वेर्ना म्हटल्यार पूण सद्याचो कुट्टायेचो रस्तो सामकोच पिड्यार जाला ब्रिजा कडेन पयलीं डिग्री निर्ली जे कुट्टाळेच्या जुवारी ब्रिजाचे आनी जुवारी ब्रीज जो आसा तो तुमकां खबर आसा इतली म्हटल्यार फोर लेन जो आसा तो कंप्लीट जावपाक रस्तोय पिड्यार जाला आमी फुडें येयला जे खड्डे पडलेले आसा रस्ते सगळे आतां फिल जातले व्यवस्थित जाता चडशे आमी सर्व्हिस रोड कुट्टाळेचो रोड केन्ना जातालो कोर्ताली आगासाईड कोर्ताली आगासाळी टू नॅशनल हायवे मरे नॅशनल हायवे मरे जुवारी हय तो आतां स्टार्ट केल्लें आतां स्टार्ट केलें मागीर नोव्हेंबर लास्ट वीक म्हटल्यार वचत ना पडपाचो प्रश्न येना सगळें ड्रेनेज बिनेज जी सिस्टम आसा ती सगळी करूनच आमी इवन म्हापसाचो कोलवाले रोड पळय तोय बॅड कंडिशन चालू आसता ताका आजून सामकी ड्राय जाल्ली आसा पावसान थार घेतलेलो आसा तेन्ना म्हाका दिसता आतां काम करपाना टायम टू टायम सगळी कंप्लीट जातली आनी सर आतां पावस गेलो सर रस्त्याचे आतां केन्ना स्टार्ट जातले अशें अंदाजान रस्तो आतां चालू जाल्लो आसा सगळ्याक ते नॅशनल हायवे स्टेट हायवे MDR विलेज रोड सगळे चालू जाल्ले आसा आनी बेगींतल्या बेगीन म्हाका दिसता 8 दिसां भितर सगळे रस्त्याचे पॅच वर्क जे आसा ते कंप्लीट जातले पूण मेजर रोड्स घेतले टोटल रोड घेतले 8 दिसांनी जातले हय सगळेच आतां डिव्हिजन वायज काम करतले प्रत्येक डिव्हिजनाक काम फक्त 15 दिसांनी फक्त बुराक पडले ना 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 मागीर आतां हॉट मिक्स ते ऑर्डर दिल्ले आसा हॉट मिक्स समज कितें तशें जालें जाल्यार सबस्टँडर्ड काम जालें जाल्यार तेजेर एक्शन घेतलें चालू आसा जे सबस्टँडर्ड काम जालां तेजेर एक्शन घेतलेली आसा चालू आसा आतां न्ही कामां दितात 100% तेचे आसा न्ही ते एग्रिमेंटाक 3 वर्साचे हॉट मिक्स कार्पेट जे आसा तेका 3 वर्साचे एग्रिमेंटाक गॅरंटी आसा आमचे आतां जे रोड जातले ते 10 इयर्स तेजे आतां रोड एकूय बुराक पडतोच ना ब्रिजाचें इन्स्पेक्शन केलां न्यू मांदोवी ब्रिज कसो चलता पळय तेजें कितलें काम जालां कशें आसा आनी कितलें जुवारी ब्रिज जुवारी ब्रिजांत एप्रील म्हटल्यार 4 लेन कंप्लीट जाता आनी डिसेंबर 2021 म्हटल्यार 8 लेन कंप्लीट जाता काम केन्ना जवळ जवळ जुवारी ब्रिजाचे जवळ जवळ 70% कॉस्ट आसता पूण पब्लिकाक केन्ना ओपन जावंक शकता न्यू जुवारी ब्रिज एप्रिलांत 4 लेन आनी डिसेंबर 2020 8 लेन ओके